गोंयकार म्हज्या नीज भयणी भावांनो, एक निमणो उलो मारता सगळ्यांक आनी एक उक्तें आपोवणें इन्विटेशन सगळ्या गोंयच्या नीज गोंयकारांक जांकां मोग आपले भाशेचो, कोंकणी भाशेचो जावं देवनागरी ओ रोमी लिपी, तांकां सगळ्यांक म्हजो हो उलो निमणो मायाचे पयलेर मडगांवां रवींद्र भवनांत सकाळच्या 9 ते 12:30 वाजता पर्यंत आमची एक कार्यावळ आसतली. रोमी लिपये पासत वावरूंक रोड मॅप कशें कितें कात तें सगळें आमी त्या दिसाक सांगतले. सो उपकार मागता हें उक्तें आपोवणें सगळ्यांनी स्विकारचें, जावं क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं मोयर. नीज गोंयकारांनी हें स्विकारचें आनी त्या दिसाक 1 तारखेर मायाचे सकाळच्या 9 वाजताक रवींद्र भवनांत पावचें. आनी आमी कितें सांगतात तातूंत चूक आसा वो सारकें आसा तो निर्णय घेवचो. आमचें रोड मॅप आहा तें आमी तुमकां उक्तें कोत्तले. भावांनो, जर रोमी लिपी ना गोंयांत गोंयकारपण ना. आमचें गोंयकारपण सांबाळटले जाल्यार रोमी लिपी चड गरजेची, तशीच देवनागरी लिपी गरजेची. सद्याक देवनागरी लिपी गव्हर्मेंटान मानून घेतल्या आनी रोमी लिपयेक भायर उडयल्या. सो आमी वावुरतात रोमी लिपी हे लिपयेकूय देवनागरी वांगडाक एक स्थान मेळचे खातीर आनी गोंयकार आनी गोंयकारपण, गोंयचे अस्तित्व, अस्मिताय आनी भावपण, गोंयकारपण सांबाळचे खातीर आमी हो त्रास घेतात, हो त्याग कोत्तात. हातून जण एकल्याक कोणाक आपापल्या स्वताचो फायदो ना. आमी पॉलिटिशियन न्हय ना म्हूण खंयचे पॉलिटिकल पार्टीक अटॅच ना. भावांनो, जर रोमी लिपी सांडली जाल्यार गोंयांक गोंयकारपण उरचें ना. आनी हें आमी देवनागरी वाल्यांक आमी हिंदू भावांकूय सांगता. जर आमी आमचे वांटे केले, ह्या फाटीं जाले आमचे वांटे 1987 चोन जाले. सो ते गॅप भरून काडूंक आमी वावुरतात. आमी तोंडार वयल्या वयर हांदार रात घालून म्हणटात तो आमचो मरे, आमी एकू मरे ना भावांनो. जेन्ना रोमीचो विशय येता तेन्ना कूस मारता. जेन्ना रोमीचो विशय येता एकवटान वावरूंक तेन्ना आमी कूश मारतात. काळजांतान बऱ्या मनान आमी एकवट सांबाळया. जर क्रिस्तांव आतां जायते मायग्रेट जावन गेले युरोपाच्या देशांनी, संवसाराच्या हेर देशांनी, जर अशेंच घडत रावलें आनी रोमी लिपी ती काबार जावची ना, रोमी लिपी हांगासूय उरची ना, दुसऱ्या गांवांनी. आतां UK देशांत, गल्फ देशांनी कोंकणी रोमी चलता. इगोर्जांनी एकामेका लागीं उलयता आसतना हांगाय चलतली, पूण तिका कसलीच मान्यताय आसची ना. 10-20 वर्सां फाटीं रोमी लिपयेन कितेंय बरयलें जाल्यार मानून घेताले, पूण आतां मानून घेयना, ह्या फुडें घेवचे ना. आनी मे बी वी आर द लास्ट जनरेशन रोमी लिपये पासत ओ कोंकणी पासत. देवनागरी पासून वाले कोण आतां फुडें सोदता तें हांव नको. तांचेय मदें फूट, आमचेय मदें फूट. आनी हे फूट कोण घालता? आपस्वार्थी मनीस, आपापलो फायदो पळोवंक. आमी फूट गायना, सगळे एकवटान एकठांय येवपाक. पूण थोडे येवपाक सोदनाय. तेणें येवचें आनी पळोवचें आमी ग्लोबल कोंकणी फोरम कितें सांगता आनी कितें रोड मॅप दाखयता तें. आमकां कोणाचो दुस्वास ना, ना म्हूण कोणाचें वायट चिंतप ना, ना म्हूण कोणाकूच घात ओ फाटल्यान सुरी तोपप ना. आमी नीट मार्गान चलोंक सोदतात. तुमचो आमकां आदार जाय. सो हो म्हजो निमणो उलो म्हजो सगळ्या नीज गोंयकारांक, क्रिस्तांवांक, हिंदुवांक आनी मोयरांक. मोयर भाव आमचे सदांच हुंयच्यान फाटल्यान रावतात तें हांव नको, कित्याक रावतात तेंय हांव नको. हिंदू भावांक सांगता, हिंदूय भाव तुमी आमकां तुमचो सांगात दियात. जर तर ह्या टायमार तुमी आमकां सांगात दिना, आमी सांडटले. उगडास दवरात, आमी सांडटले आनी फुडाराक आमी झगडटले. आमी आमचेच कडेन झगडटले, आमी आमचोच खूण कोत्तले. चालू जाला आनी दुसरो आमचो भरपूर फायदो काडटले. दुसरे शिमे भायले लोक आमचो भरपूर फायदो काडटलो आनी आमी एका तेंपार ना जायत
तुमी ना जातोले, तुमचे जे अस्तित्व आहा तेवूय काबार जातोलें. समजता हांव कितें सांगूंक सोदतां तें तुमकां समजतलें म्हूण. आनीक सगळो दुस्वास आनीक हे ते पयस दवरून, वेगळोचार पयस दवरून एकवटान रोमी लिपी खातीर एकठांय जावया. मायाचे 1 तारखेर मडगांवां रवींद्र भवनान सकाळच्या 9 वाजता. समजता हो म्हजो उलो ओरोड्यान जावचो ना, सगळ्यांच्या कानार पडटलो म्हूण. देव बरें करूं.